पाळतलो हांव सदां मोगाची भास दिल्ली तुका सदांच पाळतलो हर घडी हर मेटांनी तुजो सांगात दिवून तुका विश्वासी रावतलो वेंगेन घेवू म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या मागले तुका म्हाज्या कुपानी लिपला नतरेंची भिरांत कोण्णा गुलाब परमळ्ळा बेगीन सुतोफला केसाची गिरांत कोण्णा नव्या सैरणी दायकर हांगासर मुखार येवच्या विनंती आसा देशाचा गेले कुटुंबदारां हांगासर दर सदर जाल्यांत थोडी कसल्या कुटुंबाच्या नावे हांगासर तर नव्या सैरी आपण उदक आयल्या म्हणटात पावले गे पावले पावले सर नव्या सैरी हांगासर मुखार येवचे ह्यो बऱ्या दिसा सोबें बरो दोनपर हांगासर जमलेल्या मानाच्या मोगाच्या सैऱ्यांक प्रत्येक तरान नव्या सैऱ्यांक काळजां ती फुल्लीं मोणां ती एकवटलीं दोन कुटुंबांतलीं दोन थरां लग्न म्हणल्यार पवित्र बांदान एकवटच्या ती आयतीं जालीं आनी मोगाच्या त्याच खातीर आज हांगासर लग्ना खर्राची संभ्रमाची वेळगडी उदेली
मानेस्त मोहंतू आणि मानेस्ते रेजिना रोड्रिगस हांचेंदू आयची होकाल मेलिठा मानेस्त लॉरेन्स आणि मानेस्तीन लोनाडिसोजा हांचो पूत लेरॉय हांच्या लग्ना खराच्या सोबीत कार्याक या दोन्ही कुटुंबाचे आमकां मोगाचें पोणे दिल्लें आसा आणि तांणी दिल्ल्या पोण्या पाळो दिवन आपल्या कुटुंबादारांक सैर्या दैर्यांक इश्ट मंत्रां वाड्याच्या गुरकारनी सवय वाड्यागारांक शेजाऱ्यांक मानाच्या मोगाच्या सैर्यांक माया मोगाचो येवकार मागता स्वागत सुस्वागत ह्या दोनूय कुटुंबाच्या मागोवंक कशी व्हरता मोगाच्यान आयच्या ह्या संभ्रमांत आमचे सवय हांगासर हजर आसात सैरे ह्या जाग जावन प्रत्येक तरेन नवऱ्या केल्या कुटुंबांतले मनादी बाप लियो लोबो प्रत्येक तन खाशा कुटुंबांतले कापोजीन मेळाचे उगडान ते आपली सेवा दिवन आसात तांकां तशेंच मनादी बाप विल्फ्रेड प्रकाश डिसोजा नवऱ्याचे बापू सेंट जोसेफ इंजिनियरिंग कॉलेज वामंजूर हाचे डायरेक्टर ते जावन आसात फादर तुमकां खंडी जावन व्हरतो संतोषान माया मोगान स्वागत सुस्वागत म्हणून घट्ट थाळयो मोगाच्यान हांगासर सैर्या ह्या जाकांक मोगाच्यान तुमी पळयतात वेदी सोबीतरण सोंपता न्ही तरी की ह्या गाडी आमकां रितीशी दिसता होरेत बाबू 12 वरां पयलेंच आयलो आनी थंयसर सोसून रावलो इल्ली गडाई केली न्ही 15 मिनटां उतारली येवंक मागीर इशिने मोडना कित्याक होका त्या आकारांत आसा तरी की हांव उलो दिता हांगासर होरेत बाबान हांगासर वेदी येवच्याक आनी वेदी पयल्यान पयलें सोबोवच्या विनंती आसा ताणें संवाद संगीताच्या लारांनी आयचो होरेत बाब ह्या वेदीक नवरो सोंपता वेदीचेर तरी ती आदोरी जाल्या होकाल बाय वडोलता थंय पळयत आसा हे केदाळ एपट्या वेदी घेता आमचो म्हणून हांव उलो दिता मॉर्विन होरेचो व्हंकलेचो भाव व्हंकलेक हांगासर वेदिका आपण हाडटा बसून ताळ्यां सोबाज डीजे संगीता सवय 3, 2, 1 या सुधार गट्ट ताळयो लग्ना खरार एक उत्तीम बांद लग्ना संभ्रमाक एक सांको म्हणयेत होय आलतोडी आनी पलतोडीची वेगवेगळी कुटुंबादारां लग्ना कराराद्वारे एक जातात आनी लग्नाचो पवित्र बेस सोडोवंक खारान कर जाता हें लग्ना करार सोरतो आणि ह्या स्वता हा हांगासर होरेत बाब ह्या वेदीचेर सोंपता सोबीत तरेन तर ताका संगत दिता आमची होकालबाई आनी खंडी जावन होरेत बाबान येताना एक फुलांचो बुक्को सोबीत तरेन हांगा लाडला हांगासर होरेत बाब पयल्यान पयलें आपल्या मोगाच्या व्हंकलेक फुलांचो तुरो दिवन फुलांचो बुक्को दिवन उल्हास पाठयता संगीता सोवें तुझ्या मोगा काशिता तुझ्या उम्या काशिता वड्याची गुरखान बाय आसा मनेस्तीन लबिना पेरीस तुमी हांगासर मुखार येवच्या विनंती आसा मनेस्त मोहंतू आनी मनेस्त रेजिना रोड्रिगस तुमी हांगासर वेदीक येवचें मनाच्या सैर्यांचे नांवें हांगासर पयल्यान पयलें वाड्याच्या गुरखान बायेक पांडुरकाचो मान ती दितात आनी वाड्याची गुरखान बाय आम्हा सर्वांक पांडुरकाचो मान मागीर ती दितेली पयल्यान पयलें वाड्याची गुरखान बाय ह्या कुटुंबांतल्यान पांडुरकाचो मान तुमी स्विकार करचो मोगाचेनो देव बरो दोनपार मागता सुमेस्ता हांगा हजर जाल्ल्या रेशमा आनी लोरायच्या लग्न कराराच्या संभ्रमांत हजर जाल्ल्या येजाक बापांक नव्या सैऱ्यांक आनी सर ओवळ्यांक घरच्या तर्फेन पाणपड उदकाचो स्वागत म्हणटा देव बरें करूं थंय तर सैर येजाक आसा तुमी पाणपड तांकां दिवचें फादर तुमकां पाणपडुकाचो मान सन्मान देव बरें करूं म्हाका लग्ना कराराच्या त्या संभ्रमाचेर आसा म्हण देव बापाची आशिर्वादां बेसांवां ह्या कार्याचेर मागोवंक आसा वाड्याचे गुरखानबाई प्रतिनिधी आनी वाड्याकारां तशेंच सेर ह्या जाग आसात मनादी बाप विल्फ्रेड प्रकाश डिसोजा हांगासर नियाळी ते दिते दय करून भक्तीपणान ह्या मागण्या विधी आमी पात्र घेवन सो गोडव्या संगी संतोष पोरीत गीता गव्या गोड्या संगी मोगा पोरीत कानी काड्या देव देवासो देवला संसारार राय रायासो निदला त्यातनार कोरांजासो गायता अंतरळा फांगून प्रकाश सगळ्या जेसू बाळूक सलमाला संतोष पाव्या गोरवा कावने निदाला पोळेन राव्या गोडव्या संगी संतोष पोरीत गीता गव्या
गवळ्या संगी मोगा बरीत कानी काढ्या. देवा आमच्या बाप्पा, तू मोगाचे उगम. आज आम्ही रेशमा आणि लढाईच्या लग्न कराराच्या संभ्रमात संतोषान जमल्या. या करारा मुखान लग्नाच्या जीविताची सुरुवात करच्या या तरुण जोड्याचे तुझा आशीर्वाद घाल. ताणी तांच्या लग्न जिविताक फावो ती तयारी करू आणि अशें तुझ्या मोगाची घडसाण साकूं तांकां तुजो आदार दी. हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. आता देवाचे उतार वाचचे. कुरीतकारांक बरयल्लें पयलें पद. मोग ससणे, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, आपलीच बडाई उलयना, हंकारान बराना, मोग मर्यादी विनेस जालाना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बागा सज्ज जिखिल्लें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सतमानता, सगळें बरवसता आणि सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदीन सराना, प्रभातेचे उलोवणे आखे जातले, विचित्र भासांनी उलोवचे देणे समाप्त जातले, जानवायेची देणी नापयस जातली. कित्याक आमची जानवाय आपुर आणि आमचे प्रवादी आपुर. पूण संपूर्ण आसा ते आयिल्ल्या वेळा अपूर्व आसा ते नाश जातले. हांव भुरगो आसतना भुरग्यां परी उलयतलो, भुरग्यां बरी समजतलो आणि भुरग्यां परी चिंतलो. आता जंत जाताच भुरग्यापणाच्यो संगती हांवें सोडून सोडल्यात. आता आमकां आरशांतल्यान दिसता तें गैरें गैरें दिसता, पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतल्या. आता थोडे थोडे मात्र हांव जाणा, पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच ताका हांव वळखतलो. अशें आसता भावाट बरवसो आनी मोग ही तीन मात्र बाळटात, पूण हांचे मदें मोगूच सुश्रेश्ठ. देवाचे उतार हे. मोगाळ भावा भयणीनो, हो अपुरबायसो दीस, अपुरबायसो काळ, क्रिसमसाचो काळ. आनी आज प्रत्येक जावन भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त. ह्या दिसा ह्या पूर्व जोडे लायनल आनी लिरॉय लायनल आनी रेशमा मेलिटा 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 रेशमा एल्ले चुकलां ही लग्नाचा पयलोचो हंत. लग्ना कराराक हांगासर आसात. तांकां तुमच्या समेतच्या नांवी हांव पयले सुवातेर उल्हासिता आनी बरें मागता. हांव लिरॉयक बाप्पू आनी तो आप भद्राप. आमकां संतोश जाता कंडी जावन तांच्या ह्या उत्सवांत मांडेली जावंक. आवय बापायक दोगांयच्या आवय बापायक हांव शाबासकी म्हणटा. त्या भुरग्याक तुमी तयाराय केल्या. थोड्यो संगती आज आमी सेरमांत खंडिताय केल्यात. कुटुंबा विशीं भाग्यवंत कुटुंबा विशीं खंडिताय केला आनी आमी सगळ्या कुटुंबांत जियेता. कुटुंब आमकां कितें सेरमांव सांगल्या प्रास दुसरें जियोवचें दुसरें आसता, कश्ट आसा. आमी जाणा कुटुंबाचें जिवीत इज अपुरबायचें बहुमोलादीक जिवीत तें आनी जिवनचें कश्ट आसात. आवय बापाय भुरग्यांक जम दितात, भुरग्यांक वागयतात. जेजू मोरी जुजे एक विशिश्ट मिसांव तांकां मेळ्ळें. जुजेक आनी मोरयेक देवाचें बाळ ताच्या कुटुंबांत जल्मालें. इम्मानुएल देव आमचे संगी जालो. आनी ह्या कुटुंबाच्या जबाबदार भशेन थोड्यो संगती मोठ्यान उलयता हांव. आवय बापाय ती तांकां तो मिस्तर कळीत नासलो तरी संतोशान खावजेण म्हणलें बरी स्वागत करतात, स्विकार करतात आनी भुवा पुरबायन तें कार्यगत करतात. जुजे आमी जाणाव, ताची काणी आमी जाणाव, मोरयेचें जिवीत आमी जाणाव. देवाच्या खुशेक तें घालता मान घालतात. आनी हो बाळ वाडटा जाणबायन, बुदवंतकायन, कुडीन सगळ्यांनी वाडटा तो बाळ. आमी जाणाव तें बाळ आमचो सडबंदार जाता. हो ह्या बाळाक ताच्या आवय बापायन मोरयेन जुजेन वागयलें, भुवा पुरबायन देवाची वळख ताका दिल्ली, भावार्थान ताका वागयलें. तांचो धर्माचो भावार्थ खंडीत जावन हें ताच्या मतीन बरें बरें कसलें आनी खंडीत जावन देवाचो पूत आमकां मेळ्ळो. आमी देवाक मार्गयता ह्या वर्त्या दिसा, वर्त्या गणिताक, वर्त्या मिस्तराक. आनी मोरी आनी जुजे आमकां दिल्ल्या त्या वर्त्या देखीक तांणी दिल्ल्या आमकां वर्त्या देखी खातीर कुटाम एक वर्तें देणें हांवें म्हळें. आमी लग्नाचो संभ्रम आचरण करता. खंडीत जावन सामाजीक संभ्रम जाय. आज मस्त बायलें श्रंगार आमकां मस्त आसा. काजरा वेळार मस्त श्रंगार करता आमी.
आमी जेवण करता सैऱ्यांक आपयता मस्त करता तांतू आमचें काजर सांबाना खंडी जावन आमी जाणा उपरांत तें जिवीत भोव अपुरबायचें जावन आसा मोरी आनी जुजे आमकां देख तुमकां प्रतीक जावन जोड्याक तुमच्या काजर जिविताक पयले सुवातेर वावरतांत तुमी जियोंक देवान दिल्ली ती जबाबदारी मिसांव तुमी काण घेवंक आसा आनी ते मुखार व्हरूंक आसा प्रत्येक जावन तुमच्या भुरग्यां बाळां मुखांत आनी अशें देवाक तुमच्या जिवितांत स्विकार करन देवाक त्या बोवारी तुमच्या भुरग्यां मरिफात तांकां बरी शिकोवण बरी मौल्यां बाबार्थाचें जिवीत तांकां शिकयल्या मरिफात खंडी जावन तुमी हे मिसांव जारी करतात आज लग्नाच्या पयले हो कराराचो हंतो हो करार लग्नाचो करार जावंक तुमी हांगासर आयल्यात आसतना परत तुमकां हांव बरें मागतां जें कितें आसा तुमी मिसांव तुमी आराम करतात प्रत्येक जावन लग्नाच्या दिसा तुमी एकामेकाक भास दितात ते मिसांव तुमी स्विकार करचें देव तुमकां तें जियोंक तें पोताक पावोंक आदार दिवन दी मोरी माय जुजे पवित्र कुटाम सगळें तुमकां राखून दी सांबाळून दी तुमच्या समेत संचनावी ह्या जोड्या खातीर म्हजें मागणें जावन आसा मोगाचें हांगासर आमी मुदयांचेर आशिर्वचन करता तशेंच फादर तुमी मुखार येवचें देवा आमच्या बापा तूं जावन आसा हें मोगाचो उगम तुज्या जाणबायन ह्या जोड्याक तुवें लग्नाचो बेस्तार आयलाय आनी तांकां तुवें लागीं हाडलाय आज तांच्या मोगाचो गुर्ज जावन एकामेकाक दिवच्या तांच्या मुद्देचेर तुजो आशिर्वाद तूं घाल आनी त्यो तूं पवित्र कर लग्नाचो बेस जोडूंक तांणी फावो ती तयारी करूंक आनी एकामेकाच्या मोगान आनी विश्वासपणान वाडूंक तांकां तुज्या कृपेचो आदार दी हे आमी मागणें करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मोगाचेनो देव मोगाची सर लग्न जावंक वेच्या ह्या तरणाट्या जोड्यांचो मोग देव संपूर्ण करूं म्हूण देवा लागीं आमची प्रार्थना उबारया. सर्गीच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तुजो मोग गुंडायेन समजून तुजे परचेक त्या दैवीक मोगाचो अनुभव जोडूंक आदार दिशे तुजे लागीं मागता बापा आमचे प्रार्थना आयक. सर्गीच्या बापा आज लग्नाचे करार संभ्रमच्या मेलिटा आनी लेरॉयचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांणी पवित्र लग्नाचे महत्व समजून तो संस्कार स्वीकार करूंक फावो ती अत्मीत तयाराय करूंक कृपा दी म्हूण तुजे लागीं मागता. सर्गींच्या बापा लग्नाचो बेस स्वीकार करूंक तयार करच्या तरण्या जोड्यांनी तांच्या लग्न जिविताचे आपोवणे समजून ते स्वीकार करूंक तांकां तूं धैर्य दी म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा लग्नाचे सेरिके वरवीं लागीं आयिल्ली ही कुटुंब सदा तुज्या मोगान तीर रावो म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा हांगासर मेलिटा आनी लेरॉयचे लग्न करार संभ्रमूंक आयिल्ल्यांनी ह्या जोड्यांक सदां उत्तेजन दिवन देखीवन क्रिस्तांव कुटुंब बांदूंक तांकां आदार दिवचे मागता. सर्गींच्या बापा मेलिटा आनी लॉरयच्या लग्न बंदान एकवटोंक तुवें खुशी वेल्या ह्या पासून तुका आमी दिन वाचता. तुवें तुज्या पुता जेजूचो आनी जेजून तुजो मोग केल्लो उतरावरतो मोग नियाळून ह्या तरुण जोड्यांनी एकामेकाचो मोग करूंक आनी बेगीनच लग्न संस्कारान एकवटून संतोषपुरीची जियोंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता. क्रिस्तमच्या सिम्या मरिफात आमेन. सुमेच्या बडव्या मोरीक बरी खबर हाडली नमान बरी कृपेन भरले सुम तुजे संगता आश्रम भितर तूं सुदैव आनी सदैव फाळचे कुशीचे जेजू आपले सुमेची साकर नमान बरी कृपेन भरले सुम तुजे संगता आश्रम भितर तूं सुदैव आनी सदैव फाळचे कुशीचे जेजू आनी देवाचो पुत्र मनीस जालो नमान बरी कृपेन भरले सुम तुजे संगता आश्रम भितर तूं सुदैव आनी सदैव फाळचे कुशीचे जेजू भगिवंती देवाच्या मेयमा पासत विनंती कर येसू मिया बडोंच्या क्रिस्ता मनुष्यपण घेतलेले आमी जाल्या ताच्या कश्टांनी कुसावरी चोनपणाच्या आनंद आमी पावसे तुजी कृपा आमच्या तस्करणी वत मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सिम्या मारिफात आमेन. मय पानपुत्रांनी पवित्रत्म्या मय पानपुत्रांनी पवित्रत्म्या मय पानपुत्रांनी पवित्रत्म्या दाव केला म्हणजे रखण्या सगळी दय म्हाका दिलाय तुबे म्हजी मोज वडाय म्हाका राख सांबाळसले आमेन.
सोम्याक दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो मोगा परिमिता सोकोरो दिन वासुया सोम्या सर्वै काळी वाकन्यों ताका संसकाळी ताने सर्गाने प्रीतुम रसली ताका सावन महिमा सदांकाळी सोम्या दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो सोम्या दिन वासुया तो बरो मोगा परिमिता सोकोरो मुगाळ पुत्रा सोवे आमकां बरे आशीर्वाद दीव आमकां भगन पुस्तकाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांचे बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. मागण्या दिसरून वाड्याची कुरखानबाई आणि मागण्यांनी पातल्या सर्वांत देव म्हणून प्रभू दिल्ल्या बाप्पा फादर तुमकांय देव बरें करूं. मग छनो कंडे सावन एक लग्ना करार एक पवित भान सावन आसा लग्नाच्या पवित बांद असो आणि ह्या वक्त आमी करार पत्रां बरयता आनी येदोळ ती बरोवन जाल्यांत आनी हांगासर आयची हॉकालांनी नवरो हांगासर दिसा तुमी उबे रावचे आनी तशें साक्षो आसा साक्षादारांनी फुडें उलोवंक दिता नवऱ्या केली साक्ष तशेंच हॉकले केल्या साक्षांनी दयाकर मुखार येवचे मानेस्त झेवियर डिसोजा नवऱ्या केल्या पडतीन आनी मानेस्त फ्रांसीस फर्नांडीस हॉकले केल्या पडतीन दयाकर मुखार येवंक विनंती येदोळसो ती बरोवन सिग्नेचर घालन येदोळसो सगळ्यांच्या कुटुंबदारां हुजेर ताणें वासोनी जाल्यांत आनी हांगासर पयल्यान पयलें अदल बदल करची जावन आसा पयल्यान पयलें हांगासर मानेस्त झेवियर डिसोजा आमच्या नवऱ्या केल्या हातीन नवऱ्याच्या हातीन दिता आनी नवरो हॉकलेक लग्ना कराचें पत्र हस्तांतर करता घट्ट ताळयो डीजे संगीत असो नाद तशेंच मानेस फ्रांसीस फर्नांडीस हॉकलेच्या हातीन पत्र दिवचें आनी तें पत्र हॉकलेन नवऱ्याच्या हातीन दिवचें ओगेता घट्ट ताळयो नाद गी हॉकलेक या सांगाता तर या सांगाता थँक्यू मुद्यांचेर आशिर्वचन येदोळसो जालां पाद्र्यापान येदोळसो आशिर्वचन केलां फादर एक घडी भर तुमकां वयर आपयता प्लीज दोगी फादर बाप लियो लोबो तशेंच बाप वेलपूर प्रकाश डिसोजा हांगासर आसात एकलो बाप्पो पाद्र्याप तर आनी एकलो आजो पाद्र्याप आनी हांगासर आजो पाद्र्याप पयल्यान पयलें हॉकलेची मोदी नवऱ्याच्या हातीन दिता आनी नवरो हॉकलेक मोदी पयल्यान पयलें घालून कुशी व्हरता वकालबाई शिंदे या Santos Pavia, Aliança Choro, Barpore Tintingo. बाप विलपूर प्रकाश डिसोजा हांगा सगळ्या जातीमध्ये दिल्या नवऱ्याची आनी वकालबाई नवऱ्याच्या हातीमध्ये शिरकायत आसतना आमी घट्ट ताळयो थैंक यू फादर एक बेसावन दिया बढ़िया फादर एक बेसावन दिया लग्न करपाची संभ्रमाची केक आपल्या कुटुंबात खातीर आपलो संतोष दवरतो करूंक फुडें सरता आयचें सोबीत जोडें मेलिटा आनी लेरॉय मोडाभिनंदन मोठे आचरण आज आम्ही मागताव तुमचेर देवाचे बेसान मोडाभिनंदन मोठे आचरण आज आम्ही मागताव तुमचेर देवाचे बेसान
मोगाच्यो झरी तुमच्या काळजांनी उमाळ्या झरी मेळून दर्यो जावन वाळून जैतासो सूर्यो तुमच्या काळजा दर्यान मेळून बरजळीक सळून उसवाडान बरोवन ह्या स्वतः बहुमत केटरस आणि केटरसाचे घरबारी हांगासर केक आणि वाईन आमच्या समर्थ आमी सर्वांनी स्वीकार करची. Hearts burning like they were on fire, flames changing our love to desire. लग्न खर्रा कितें तरी बरें मागासय बरें उलयचें म्हणल्यार आशा आनी अत्रेक आम्हा सर्वांतय आनी आम्हा सर्वां तर्फेन एका मानेस्ताक हांगासर बरें मागोंक बरें उलोवंक तांणी नमी हारला. प्रत्येक जाण होकले केल्या फाटचे नमी हारला. गांवान निर्मार्गा फिरगजीचे यास आमच्या आसीसी वाड्याचे ते जावन आसात. रोसा खरयांक वोव्यो वेर्स पदांत तांचो उखललो हात पयलें आमच्या इगर्जेंत निर्मार्गा इगर्जेंत खोयरांत कोणी नातले आनी ते मानेस्त आयले जाल्यार त्या खोयराक एक जीव भरतलो आनी सुरवात तांचे वरवीं जाल्ली म्हूण सांगून हांव संतोश पावता. नाटकांत अभिनय करच्यान बारीस हुशार कित्याक खंयचोय नाटक तो जावन दी लांब या मोठो वासखेट्ट खालें करून जाल्यार ताका एक जीव भरच्यान तांचो उखललो हात जावन आसा. वाड्या गुरखार जावन तांणी सेवा तांणी दिल्या. कॅथोलीक सभेचे अध्यक्ष उपाध्यक्ष जावन आनी तशेंच कॅथोलीक सेंट्रल कमिटीचे मेंबर जावन उत्तम सेवा आनी वावर तांणी दिला आनी सेवेचे मनोभावाचे आपल्या लगभग 40-45 वर्सां लग्ना जिविताची भरपूर माहीत तांकां आसा. चौगां भुरग्यां सोबे आपल्या कुटुंब भोव आपुरबायेन चलयल्ले फुगडीक तांकां फावो जाता. ह्या कुटुंबाक ते मोगाचे मानेस्त डेनिस मचादो तुमच्या सर्वांच्या ताळयांचा आवाजान हांगासर फुडें सरतात. बरो दोनपार तुमकां हांगा आशिल्ल्या ह्या जाग बापांक मान बागोवन तांचे बेसांव घेवन दोनी कुटुंबाच्या सैर्याक वंदन करून ह्या सोबीत सुंदर जोड्याक बरें मागचे एक भागस्थ म्हाका मेळ्ळा. ह्या वखदां प्रत्येक जावन व्हंकले बापय मानेस्त श्रीमान मोहन डिसोजा आनी मानेस्तेन आमची भयण रेजिना डिसोजा हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. जिवीत म्हणल्यार सागोरांत फातयेनी मेळ्ळी दोण घेवन मोग म्हणल्यार तडीक पावोन काजार म्हणल्यार रावळेर बांदच्याक दोन काळजां एक जाल्यान दोन काळजां मात न्ही दोन कुटुंबां एक जाल्यान आनी ह्या कुटुंबाची मोटव्यान वळख करून दिवंक खंडीच म्हाका खुशी भोगता. पयल्यान पयलें हांव न्हवऱ्या गेल्या कुटुंबाची वळख करून दिता. कॉलडेर फिरगजेच्या सांत कुर्साक समर्पिल्ल्या फिरगजेंत मदर तेरेजा म्हणल्या वाड्यांत वस्ती करच्या श्रीमान लॉरन्स डिसोजा आनी श्रीमती लोर्ना डिसोजा हे एक देवास्पणाचे आनी बरें कुटुंब हांकां तांकां पळयतना कळटा तांच्या तोंडाची नदर पळयतना हांकां देवान सोबीत दोगां फळां दिल्यान आनी मालगडो जावन आसा आयचो सोबीत हिरो लॅरॉय लैलान डिसोजा. तो दुबयंत सिनियर एकाउंटंट जावन आपलो वावर करता. आनी दुसरें जावन आसा ताची भयण लिमा लेरिसा. तें BCom जावन फायनल डिग्री संपोवन आसा. ताका हांव बरें मागता ताका 2 थाळयो दिया पळया. ओके बस ही न्हवऱ्या गेल्याची मोटव्यान वळख.
आता हांव येता आमच्या व्हंकलेच्या कुटुंबाची वळख करून वत्तो सोदोस म्हाका भोगता. निर्मात बिगजेच्या जेजूच्या ल्हान फूल समर्पिल्ल्या ह्या वाड्यांत वस्ती करचे हे एक देवबिराताचें कुटुंब. मानेस्त मोंतू रोड्रिगस आनी ताची मोगाची पतीन रेजिना रोड्रिगस हांकांय सोबीत दोगां फळां मालगडे जावन आसा. आयची सोबीत सुंदर व्हंकल आमचे मेलिटा रेशमा, ताका 2 ताळयो दिया पळय. ते आपलें M.Com शिकोवन दुबयान तें वस्ती करन आसा. ताची वळख मागीर इल्लेळ्यान इल्ली सट दी सांगता हांव. दुसरो जावन आसा मार्विन रॉयन B.Com जावन तो दुबयांत एकावंटाचें काम करून आसा. पळोवंक तो डी बसा बरें दिसता आनी म्हळ्यार डी बस ताचे गूण ताचे कडेन नात. ताका आवय बापायन बरे गूण शिकयल्या. दायक आनी एक कडेन उबे रावबा म्हळ्यार 2 ताळयो दिया म्हळ्यार ताका. ओके, आतां हांव व्हंकले गेल्या कुटुंबाक आयलो. न्हवऱ्या गेली कुटुंबाची म्हाका दिसता पोरवां खंडीत जावन मान मनीस तांची वळख तपशील करून लग्नाक 1000 दिसतले. आनी आज म्हाका खुशी भोगता व्हंकलेल्या कुटुंबाची वळख करून दिवं. श्रीमान मोंत रोड्रिगस आनी श्रीमती रेजिना रोड्रिगस हे कडेन उबे रावया आपल्या. हाय म्हळ्यार तांकां व्हंकलेल्या कुटुंबाच्या तांकां 2 ताळयो दिया. बसा. मोगाच्यानो हे एक भाग्यवंत आनी देवस्पणाचें कुटुंब. म्हाका दिसता दोनूय कुटुंबां एकाच लेकाची म्हाका दिसतात देवबिरांतीची. आनी श्रीमान आमचो मोंताम एक कश्टी मात्र न्ही, एक स्वाभिमानी मनीस मात न्ही, एका बऱ्या मोणाचो नितळ काळजाचो मनीस. हांवें पळयलां ल्हानपण तांकां. आमचे पयले 3 वाडे एकच आसले. आतां हे ल्हान क्रिस्तांव समाजाचे वाडे जाल्ल्यान ल्हान ल्हान समुदाय केल्ल्यान आतां आमचो 3 वाडे केल्यात. पयलीं एकच वाडो आमचो जावन आसलो. ताणें ल्हानपणार थोडे प्रायवेट काम करून ताचे उपरांत ओटो घेवन आपल्या पोतीन सगळें आपल्या भुरग्यांक भोव कश्टांनी वाडयल्लें. सांगाताच ताच्या भुरग्यांक ताणें बरें शिकप दिलां. बऱ्या गुणांनी, बऱ्या नडत्यांनी, बऱ्या सालीन त्या भुरग्यांक ताणें वाडयलां. आनी ताका सपोर्ट जावन ताची पतीन आमची रेजिनाबाई खंडीत जावन आसा. काल म्हणटात एका दादल्याच्या फाटल्यान एक विण जावंक एक बायलेचो आदार आहा. खंडीत जावन तिणें 100% ताका सपोर्ट केला. आनी अशेल्या वखदां आपल्या भुरग्यांक शिकपा खातीर तो एका ऑटोर घोळोवन ताणें भुरग्यांक शिकयलें. भुरगीं शिकप जातात पावंडास ल्हानस ताणें एक हांगा एक जिन्साची आंगड ओपन केली. आनी तांच्या बऱ्या मोणान तांच्या आंगडींत देवान तांकां खंडीत जावन बेसांव घाला म्हण येत. तुमकां गोत्त आसा कोरोना-19 आयिल्लें त्या वेळार लोकांक कितले कश्ट जाल्ले की हांगा एका खाणा वरवेक तातूंत अक्रिस्तवांनी मस्त फायदो जोडला ह्या वेळार. आनी हेणें कर्फ्यू जाल्ल्या टायमार तुमकां गोत्त आसा मार्गां देव नातलें. असल्या संदर्भार तांकां आंगड ओपन करूंक पोलिसांचे सोडनातले. तांणी आंगड हांगा बागेल बंद केल्लें. ह्या वेळार सर्वां कडेन तांची हांगाचे फोन नंबर आसली. एक फोन केल्या पुरो म्हणटा आमकां असली वस्त जाय आसा की. ताणें ह्या घराच्या फाटल्या कुशीन वचून कोणा दिसानातले बरी सांजेचें या सकाळचें हर एक वस्त जावंक पुरो दुदांत जावंक पुरो खाणा वरवेंत ताणें ती दिल्या मात्र न्ही. खंडीच ताचो लाभ पळय नासतना फावो त्या मापान फावो ते नितीचें मोल काडून सगळ्यांक तो आदार जाला. देखून हातूंत थोडी फायदो जोडले आसा जाल्यार दया करून ताका 2 ताळयो दिया.
अशें एक आपुलबाच्या कुटुंबाक हांव बरें मागता आसतना आज लॅरॉय आनी तशेंच रेशमा तुमकां हांव कितें बरें मागूं. हांवें बरें मागाचें म्हणना कित्याक तुमच्या मालगड्यांची तुमी देख काण घेया. दोनी कुटाम भोव आपुलबाचें कुटाम तांणी चल्ल्या मेटांनी सोला जाल्यार म्हाका एक 2 शब्द तांणी उलोवंक सांगल्यात बरें. ह्या वेळार तुमकां बरें मागचें कितें गे म्हळ्यार तुमकां हांव एक काळजान दवरच्यो 3 गुळयो दितां. पयल्यो गुळी जावन आसा मागणें, दुसऱ्या गुळी जावन आसा बोक्साणें, तिसरो गुळी जावन आसा मोगार रेशमा तशेंच लॅरॉय तुमी सकाळीं उठतना देवाचो आदार मागा, सांजेर न्हिदतना देवा अर्घां दिया. दुसरें सांगलें हांवें बोक्साणें तुमचें तावण खंडीत जावन चड उणें जावंक पुरो खाजारी जिवितां हर एकलें तावण इल्लें चड उणें जाता. त्या टायमार तुमकां बोक्साणेचो स्पिरीट खंडीत जावन गरज आसा. दुबाव तुमच्या घरांत इडे दिनाकात, तो सैतान. दुबाव जावतना म्हाका एक गुड आसले एका काणी असो हे काणी सांगून हांव मोग दितां. दोगां घोव बायलां आसलीं, तांकां दोगां भुरगीं आसलीं. घोव पीटी टिचर आनी बायल टिचर. इस्कॉलांत ताणें ती सांगातात जालीं आनी खंय पेंटे येताना ती सांगातात वतालीं. आनी हिका येजमान इल्लो डावट घोवाचेर. बागल्या बायल्या टिचर हाडे उलयता कोण तो खंय हाडे उलयतना फाटल्यान धांवडेताली. काळें उलयताय म्हण. एक दीस अशें घडलें, एक दीस रजा आसली, दोगां भुरगीं आसलीं. ही म्हणाली घोवा कडेन हांव पेंटे वचून भुरगीं घरा आसात ना इल्लो सामान हाडून येता, तूं घरांत राव म्हूण. बायल बायसर गेली. बस स्टँडार पावतना फोन केलें खंय काळींक तूं भाव का गोवाडे काळें करता साहेबा हांव घरांत आसां. पळय भितर वचून मिक्सी ऑन कर पळया म्हणालें. आं जायत म्हणालो. गो मिक्सी ऑन केली, आवाज आयकलो, हिका खुशी जाली. ताच्या उपरांत ती पेंटे वचून पावली. पेंटे पुरो सामान काण गेलो. सामान काण जाता परतेन फोन केलें घोवाक. काळें करता साहेबा हांव घरांत ना, पळय फक्त मिक्सी ऑन कर. मिक्सी ऑन केली, आवाज जालो. तिसरें त्या टायमार तांच्या गांवां एक बस आसलें, तें इतल्या तो टायमार येता म्हणून घोवाक इगोत्ता आसलें. सनी एक देड दीस तांच्या शेजारची एक आमच्या मोंदाची रिक्षा आसली, रिक्षा मेळ्ळी. बायल सडन घरा आयली. घरा निघतना भुरगीं आसात बागी लोपणां. पापा खंय गेला गो? पापा तूं गेल्ले फाटीक ती मिक्सी व्हरून गेला म्हणाली. म्हळ्यार वो एक हांवें सांगली एक काणी योगसो जाल्यार तुमच्या जिवनांत अशें घडचें नाका. तुमकां बरें मागता गे तुमचें मुखलें रोसाचें तशेंच लग्नाचें कार्य बऱ्या तरान जावं दी. देव तुमच्या मुखल्या जिवितांत नंदन करून दी. कशें तुमची वडिलां तुमकां येदोळ म्हणशें तुमकां फुडारा पळोवन तुमची सावळी जावन आसतली गे. हाच्या उपरांत तुमी तांची सावळी जाया म्हूण मागून म्हाका दिल्ल्या अवकाशाक आमच्या मानेस्त मोंताम आनी रेजिनाबाईक देव बरें करूं म्हणून म्हजी 2 उकरां आखेर करता. देव बरें करूं. मगचनो पुरबाईचें उतरां हांगासर भलायकी मेसरेची. दुबाव मनशाच्या जिवितांत किडो जावन येता. जर तर ताणें मिक्सी व्हरनातल्या बायल समजावन तें म्हणना न्ही गे. तरी की एक लिसांव आसा वय जे आमी दुबाव आमच्या मोतयेंत घालता तें आमी भायर घालना जाल्यार तें आमी आमच्या पोटांत दवरून आमी हे वोंकोवन आमी आमकांच वेगळे सार करून घेता. एक आवपाचें लिसांव हांगासर मानेस्त डेनीस माचादो तुमी सांगलां आनी खंडीत जावन त्या परी चलचें नाका. आपोवपाचें लग्न जिवीत बांदूंक देव तांकां 3 गुळयो ताणें दिल्यात. मागणें बॉक्सांनी आनी मोग आनी खंडीत जावन हें तुमच्या बऱ्या पुरतें माशेवन घट्ट थाळयो दोन भलायकी मेस्त्री तुमकां. नवरो लॅरॉय दुबायंत आपलो वावर आनी खंडीत जावन कुलशेकर फिरगज कोडयाळा लागीं आसा न्ही गे. वय
दुबयान कितें वस्तू मेळटा त्यो हांगासर कोडयाळांत थंय मेळटात आनी आयल्या उपरांत आपल्या डॅडी मम्मीक भयणी काळून शीदा गेलो सिटी सेंटराक थंयच्यान बिग बाजाराक गेलो सोदून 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 न्ही गे मोलादीक खाणी किंवा आज हांगासर हाडल्यात आनी त्यो आपल्या मोगाच्या होकले दिवंक संतोष पावता कसो उपेरो आपल्या न्ही गे हाका म्हणटात मोग देखून भयणी सगळें आवयन आनी सर कजन्सांनी मुखार येवचें ह्या कुशीन रावचें मम्मी ह्या कुशीन भयण निमा बापाचे पुताच्या आनी पवित्रात्म्याच्या नांवी आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं नमान बरी कृपेन बरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सोदेव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक सर्गींच्या बापा आयचे दिसा हांगासर लग्न करार समारंभ आमी सांगाता जमल्या आनी ह्या नव्या जोड्याचेर आपले लग्न समारंभाक ती तयार जाता आसतना मेलिटा आनी लिरोय हांकां तुज्या आशिर्वादान तूं भर तांचें लग्न जिवीत सुगम तरान तांकां जियोंक शांती समाधानान आनी माया मोगान तें पंथाक पळोवंक तांकां तूं आदार दी आनी ह्या वखता सांगाता मेळिल्ल्या आमच्या दोनी कुटुंबांक तुज्या बेसांवांनी तूं भर आनी ह्यो दोनी कुटुंबांनी तांकां सदांच आदार जावन जियोंक आमकां तूं फावो कर तशेंच ह्या वखता तयार केल्या ह्या जेवणाचेर तुजे आशिर्वाद घाल आनी ते सेवल्या वरवीं आमी सदांच एकवटान जियोंक आमकां तूं फावो कर त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मिरिफात बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी आमेन. थँक्यू फादर. देखून सर्वांनी बसका स्वीकार करची. हांगासर युनिक केटरर्स चे कारभारी आसात. हांगासर सॉफ्ट ड्रिंक्स तशेंच स्टार्ट हाटात आमी सर्वांनी देखून स्वीकार करचे. She's coming down, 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 bow down, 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 yeah. Oh, shit. लग्न करसो संभ्रम आनी हांगासर 4.5 वर्सां भोव कुशेलायचें आनी अपुर्बायचें लग्न जिविताचें घडल्यान तुमच्या मदें कांय इल्लें तिशीनशीन जालां गे इल्लें पुरपुरे घाल्ले गे इल्लें आतां ना आतां मोग चडला तुमी घाले म्हणटात जुलियान बाई कांय ना गे इल्लें तरी आसतात जुलियान बाईन पुरा सुदारसून येयला न्ही गे या तुमचें नांव मानिस्तीन ज्योत्स्ना मनीस जॉय हांगासर आसात. 2 थाळयो मोगाच्यान सोबीत कुटुंबाक आमी दिवया. घट्ट 2 थाळयो तुमकां हांव दिवं खुशी व्हरतां. एक पयलें भोवमान तुमकां आमी दिता. जायत गे थँक्यू. या तिके मुखार पळया. तशेंच 40 आनी 2 वर्सां तुमी थंय लग्ना जे विसरल्या तुमकांय अभिनंदन उल्हास पाठयता.
हंगाक देताना हंगाक ताना नशीब मिठ्यो मारतारे काळीज गुटुर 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 करतारे काळीज गुटुर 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 करतारे काळीज गुटुर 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 करतारे काळीज गुटुर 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 करतारे करतात 90 मारून हात मुझे टाइट रे जाता कंट्री बॅना पोलका नसून ताळणारे येता बंटी बबली जाऊन जबली केळी अशी जाता हाव सिंगल तुझेर पागल झाल्यार मिंगल ट्विंकल ट्विंकल हाव सिंगल तुझेर पागल झाल्यार मिंगल ट्विंकल ट्विंकल गुटुर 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 करता रे काळीस गुटुर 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 करता रे हा कच्छ चढे आयते सवार बाईक घेऊन लिफ्ट दिवचे जायते गवार लाईफ म्हाका दिवसो एकलो तुमचो कुवर वाईफ तुझी जावंक हांव सदां तयार हांव रे सिंगल तुजेर पागल जाल्यार मिंगल ट्विंकल ट्विंकल हांव सिंगल तुजेर पागल जाल्यार मिंगल ट्विंकल ट्विंकल गुटुर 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 कतरे गुटुर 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 करता रे काळीस गुटुर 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 करता रे काळीस गुटुर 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 करता रे हा ಅಪೂರ್ವಾಯ್ಚ ಹಂಗಸರು ಪಾದಗೈಲೆ ಬಾಯಿ ಜಾವಿಠಾನ ದೊನ್ ಗಟ್ಟು थाळी होती यामुळे हंगर बऱ्या रितीन गायला जाणी देव बरें करूं एक डान्स कोणा आसल्यार आमी अवकाश करून दिता हांव ताच्या पयलीं खेळ आसा कितें एक गेम आसा सुलाबायचो मुखाच्यान हांगसर लग्न करार आमी जोड्या असो एक खेळ खेळिल्लो दुसरो खेळ हांव त्या सर तर खेळोंक कशी वता लग्न संभ्रम म्हणटास खंडी जावन ಹೊರೆತಾನ ನೌರ್ಯಾನ ಹೊಕ್ಲೆಚ गळ्याक कार्यामणी सोबोवची न्ही गे होय कोणाच्या सकळ गळ्यान कार्यामणी आसा तितकेशे वयर हात बारी आवड्या या मस्त जाणा कडेन कार्यामणी आसा तर तर हात सकयल घाल्या तर आयच्या ह्या संभ्रमांत कोणाच्या गळ्यांत लांबू कार्यामणी आसा लांबू कार्यामणी आसा तांकांय भोवमान दिवया मोठ्यो सकणाऱ्यो असतात न्ही गे होय आतांच्या काळार लांबू काडूंक कश्ट कित्याक त्या भांगारा मस्त मोरवणें जालां न्ही हाच्या की हांगा गळ्यान पळया सर ये बाय तूं बाय ये तूं ये या तितकेशे लांब ये मा ये प्लीज तितकेशे गळ्यान कार्यामणी आसली की मोठी वाल्या आमी पळोवया जस्ट आमी वड्याची गुरखान लविना पॅरीस कितें आसाय मा तितकेशे हांगा मुखार ये वड्याची गुरखान बाय आसा तिका मुखार आपयता हातान तितकेशे तुमी धरल्या बरें कार्यामणी तितकेशे काण हातान धरयेत गे या काडी हातान धरया वड्याची गुरखान बाय हांगासर हांगा पळय तिका समा सांगता तर
तितकेशे मुखार तें दाखया कार्य म्हणून नांगान गळ्यान घाल्या असो भितर रावा मुखार मोगाचें तूंय राव पेरीस भायर दोन घट्ट थाळयो मोगाचें हांगासर कार्य म्हणून घालून मुखार आयल्यांक आमी दिवया घट्ट 2 थाळयो. हय विन्नर कोण आज जुलियाना बायक आपण व्हरला जायत गेम कित्याक कोत्ताय बारीस आज संतोष असो दीस तांचो जावन आसा. दुसरें भोवमान दुसरे फावटी तांणी आपण आयला दोन घट्ट ताळयो जुलियाना बाई तुमकां 2 भोवमान जायते एक नवऱ्या एक तुमकां या थँक्यू. मैं डालू ताल पे भंगड़ा तू भी गिद्दा पाले चले रंग जमा दे हमके बने सभी मत वाले. मन कहे कि मैं ले आऊं चांद और तारे सारे इन हाथों पर मैं चांद रखूं इस मांग में भर दूं तारे. हेलो हेलो तू फ्लोर पे जब है आई येलो येलो बड़ी सॉलिड मस्ती छाई. हेलो हेलो तू मुझे घूमने लगाई येलो येलो कंट्रोल करो मेरे भाई. छन छन वाले अंदर सारी चूड़ियां रात बड़ी है मस्तानी तो दिल बचारी कर ले गल्ला चूड़ियां. जैसा ये तो something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the apata, யாரும் பார்த்து நின்னு பேசவில்ல காத்து நின்னு கொடுத்ததில்ல நீயும் வந்து பார்த்ததால பனியும் பத்திக்குச்சே கண் மறைச்சு போற புள்ள முன்னழைச்சது யாரும் இல்ல ஓ மனசில் தான் விழுந்த நானும் தங்கிடவே என்னமே உன்னால இது தன்னால கண்ணமே என் கண்ணால செவந்து பொண்ணாக ஏதோ நானும் ஓளர கொஞ்சம் காதல் வளர உள்ள வெக்கம் வளர வந்தா தேடியே தன்ன நேரம் நிற்குது மோகம் சுக்குது பாட்ட திக்குதமா நெஞ்ச பூட்டி வச்சத வந்தொடைச்சிட்டமா கட்சி சேர நிற்குது பணம் அழைக்குது பொண்ண நெங்கிடமா தேங்கி நிற்குது வந்தெடுப்பமா झुमका गिरा दे जो मिला ले अगर वो नजर से नजर मिटा दे नच के दिखा दे सबकी धड़कन भी कदम से कदम मिला दे तेरों सी चाल की जाल बिछा के दिल को यूं बेहाल बना दे सारे दीवाने माने कदे की कोई ऐसी गाल देख लख लख परदेसी गाल ain't nobody like my देसी गाल देख लख लख परदेसी गाल सब तो सोनी साड़ी देसी गाल who's the hottest girl in the world झुमका लगाई के she rock your world. बरें करूं नांव घालें मा तुजें रिशल रिशल वय मोगाचें न्हू
इधर सांगू नका आहे ना येताना एक डान्स करी येते म्हणाले वय प्रॅक्टिस नसताना तर अप्पर बाय हांगा सर अप्रूबाचे स्टेप घालला रिशल तुका आमी देव बरें करूं म्हणटा हांगा सर कितें काडला तें पळोवया आमी आनी कितें काडला म्हणटा तुमी खंयचे रोस गे कितें काजार या काजार कोणे सकट आवरली या दोगां आवडसाली दोगां आतां हांगासर हांव 2 चिटी काडटा आनी त्या 2 चिटींत कोणाय एक्शन जालां ती आवड जाता जायत गे या हांगासर एक चीट हांगासर धाकटोले बाय काडटा तुजें नांव घाल मा जेनिशा आनी हांगासर चीट काडल्या 2 चिटी काडल्यात आनी दोनूय चिटी काडली आवट जातात जायत गे दोनूय चिटी काडली आवट जातात आनी खंयच्या आयला काजार आनी रोस आयला या ती आवट जाली जाल्यार ती आवट जायना न्ही गे या पळया परत हांगासर हांव 2 चिटी काडटा एक फादर आनी न्हवऱ्याचो बापूय काडटा एक चीट काडल्या फादर तुमी एक चीट काडची आनी हांगासर कितें सकट आयलां तें पळोवया हांगासर पाद्र्या भायर काडली शीट म्हज्या हातीन आसा आनी तातूंत कितें आयलां तें पळोवया कितें आयलां म्हणटा करार येवना न्ही गे पळोवता न्ही येवंकूच ना आज करार न्ही त्या खातीर येवंकूच ना आतां हांगासर आयला परत रोस आनी काजार करार येवंकूच ना या हलोन दोलोन काडली या आतां हांगासर परत हांव 2 चिटी काडटा या आसा या एक चीट काडली एक रोस आसा काजार कोणाडे ना गे काजार जावंक तूं म्हण ना गे एक आयलां खंयचे एक करार आनी एक काजार तुवें खंयचें काडलें रोस कान गेलो कोण विन्नर कोण अकरेक आयले करार न्हू बाय ज्योतिबाय हांगासर म्हणून घट्ट 2 थाळयो हांगासर या फारीस कश्ट जालें न्ही गे पळय सगळें करार जालें अकरेक आयलें करारच या काळान बाकी हांगासर मान देव बरें करूं म्हणटा होकलेन होरेताच्या खंयच्या कुशीर आवाजी काजारा दीस दाव्या कुशी हे दोळे खंय आसली उजव्या कुशीक आसली आनी आतां हांगासर न्हेसून आयल्या उपरांत आतां होकालबाई काजारा दिसा रावच्या सायडीक होकालबाई रावता त्या कशेर नवरो ह्या कुशीन आसा होकले बायक हांगासर वेदिका पुनरच्या हांगासर होरेताच्या आवयक तशें भयणीक हांव विनंती करता लग्न करचे नेसा नेसल्या उपरांत वेदिका प्रमाणेचो कायदो जावन आसा होकलेच्या होरेताच्या आवयचो आनी भयणीचो आनी हांगासर ती सरी वाज आमी म्हणून हाडल्या 2 घट्ट ताळयो बाय तुमच्या सवय आयच्या होकलेक वितरण सवयल्या तुमकां 2 घट्ट ताळयो होकलेक नवऱ्याक दिवया घट्ट ताळयो आवाज पावना न्ही स्नॅक्स आनी स्टार्ट पावना न्ही पोटान या थँक्यू हांगासर एक अपुरबायचें कार्य आसा ताच्या की फुडें होरेत बाबू सोबीत दिसता म्हणटा आयची होकाले आनी आयच्या सोबीत होकलेक एक अपुरबायची काणीक आयच्या होरेत बापान हाडल्या आसता होरेत बाबा कितें तुवें काणी काडल्या तुज्या मोगाच्या होकले तुवें सुबोवची
लग्न करार जालें आनी कितें पयस येतात न्ही तितके लागीं या तकले तुमचे लागीं बागोवन धरया तितकेशें बागोवन धरया ह्या वखदां आमी पळोवचें नाका इल्लोसो आवाज दिवया सोबी दिसतात न्ही या थँक्यू दोनी कुटुंबाचे मलगडे दयाकन मुखार येयात आमी येयनीक सन्मान करता दयाकन दोनी कुटुंबाचे मलगडे प्लीज शिन्या हांगा रावा भोव अपुरबायेचें कार्य रिती रिवाजीचें कार्य हांगासर मगचन लग्न करसो बांद हांगासर मेलिटा आनी एलरॉय संगे एक जाला आसता हें खंडी जावन खूब हांव संतोश पावता हांगासर येणीक आमी मान सन्मान करता पयल्यान पयलें येणी मुखार येतात हांगासर मान एकामेका अदल बदल करता आनी पटलून धरतात जायत गे या पयलीं येणी मुखार वचा येणी मात हांगात रावा या लागे या सकास मुखार वचा अदल बदल करया आनी तिशीन पळया या सोबीत आसा न्ही गे येणी सोबीत दिसतात परती खुशी तांचे थंय या ये मुखार वचा बड्या ये मुखार वचा या अदल बदल करया शंभू पटलून धरात सोबीत आसात एकच सारके आसात पळोवंक येणी देव बरें करूं हांगासर आमी खेळ खेळिल्ले तांकां आमी भोवमान दिता दयकन हांगासर पयलें खेळिल्लो जोड्या असो खेळ आमी तांकां दोगां पासून लावं दोगांकच मी दयकन फुडें वचें पयलें बाय तुमी येया सुवारी साकरे कुटुंबाचें तुमी येया 2.5 वर्सां लग्ना जिवितांत अपुरबायेचें जोडें हांगासर तांचे वळख दिल्या येया भोवमान एक कवर दिवचें थंय एकच कवर दिया एकच हां थंय अंकल हाडून दिया थंय आंटीक आनी एक भोवमान आसा थंय तें तिकाय आनी एक भोवमान आसा तें तुवें आतां दिवन सोडचें या तशेंच दुसरें भोवमान जोड्यांत आमी हांगासर गिल्बर्ट सुवारीस आनी मनस्तीन सेवरीन सुवारीस हांकां फावो जाता 2 ताळयो दिया आमकां दुसरें भोवमान तांणी अप्लाय ना एक कवर तुमचें एक आनी एक एक्शन खेळ खेळ्ळो न्ही एक्शन खेळ खंय बाय हां अकरेक रोस पसून आसली बाय या कवर उरला गे ना न्ही हां ताळयो म्हण दिया कवरा उरोना गे येजमान म्हणटा उडोल मेळ्ळें भोवमान म्हजो असो भाऊ खंय न्ही अर्दो वंटो आसा खंय मागीर दिया देव बरें करूं हांगासर ह्या खेळांत भाग घेतल्या विन्नर आसोवें आम्हा सर्वांक हांव जावन आसा रॉयल्टीज निर्मार तुमकां आभार मानता येदलो रे म्हाका तुमी आयकल्याक तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा मुखाचें मुखलो वांटो जावन आसा जेवणाचो जेवणाच्या येदोळस आमी आशिर्वचन केलां आनी हांगासर घरचो येजमान फुडें येता वाड्याची गुरखान बाय खंय आसाय मुखार येवचें येजमान मात येयलो येजमान बाय ना गे सांगात या आनी उदकाचो चेंबू आमच्या रिवाजी प्रमाणे वाड्याच्या गुरकारनी बायेच्या हातीन दिता घरचो येजमान आनी वाड्याची गुरकार बाय शीत हांगासर नव्या सैऱ्यांक आमच्या सर सोयऱ्यांक मोगाच्यांक वाड्याची गुरकार बाय हांगासर जेवणाक उदक दितात मोगाच्या न्हू मेलिटा आनी लॉरायच्या लग्ना कराराच्या संभ्रमांत हजर जाल्ल्या येजाक बापांक नव्या सैऱ्यांक आनी सर वोवळ्यांक घरच्या तर्फेन जेवणाक उदक आयलें म्हणटात
used to believe we were burning on the edge of something beautiful, something beautiful. Selling a dream, smoking mirrors keep us waiting on a miracle, on a miracle. Say go through the darkest of days, heaven's a heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. हम तेरे बिना बने नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी, अब तुम ही हो। Don't fall asleep at the wheel, we got a million miles ahead of us, miles ahead of us. All that we need is a rude awakening to know we're good enough, know we're good enough. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you. हम तेरे बिना बने नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी, अब तुम ही हो। तुझ्या मोगाच्या त्या नाजूक नयनानी माका तुली पयाता, काळजा रावले रात रुपणे तुझे हावाता, पिंतूर जाऊन पिंजरायता. सांगा तुझो मी म्हाका तुका शिवरायलो राखय नाका, आज म्हाका आयक मोगा सोलो. सांगा तुझो मी म्हाका तुका शिवरायलो राखय नाका, आज म्हाका आयक मोगा सोलो. तुझ्या परिचयच्या त्या नाजूक नयनानी मोगा तुका लिपया, काळजा रावले रात रुपणे तुझे हावाता, पिंतूर जाऊन पिंजरायता. सांगा तुझो मी म्हाका तुका शिवरायली राखुची ना, आज तुका हांव तुझी जाली. सांगा तुझो मी म्हाका तुका शिवरायली राखुची ना, आज तुका हांव तुझी जाली. सोबाय तुझी ती वर्णूक जायना, मोत ही जाता गो पिशी. मोतिक्या सडल्या गो मोगाची नशा, तुझे बिंजिनी कशी. सोबाय तुझी ती वर्णूक जायना, मोत ही जाता गो पिशी. मोतिक्या सडल्या गो मोगाची
राहिलो नाकै नाकल आज मात्र आइको कासो बोलो नाच पासा लाख धावून ये पावलांक पावला मेळों की हालोन धोलोन तू ये उडी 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 मारून ये नाच पासा लाख धावून ये पावलांक पावला मेळों की हालोन धोलोन तू ये Tell me your story, and I'll tell you mine. There's no need to hurry, let's take our time. Share all our secrets through our eyes, and let's be our favorite for the rest of our lives. Forget all the plans you have. I fix all the worries right here while we dance. To fall in love, we can't decide. It's a work of art. If you want